किशोर नाईक माजी सरपंच आमचे प्रवीण नायवडकर अध्यक्ष सगळ्यांनी भाऊसाहेबांच्या पुतळ्यात पुन्हा अर्पण करची. मातसो पॉज कर हो मातसो पॉज कर सकयलो हाय रे जय तू घाल बरी हो आज बरे आपले ये तू फुला जुळला काय म्हणतात बरे श्रद्धांजली अर्पण केलेली असा. ना तो ब्लॉक झालो सर मागच्या पुढे असं क्रॉस काढा. होय आज हांव मांद्रे गांवचो सरपंच रॉबर्ट फर्नांडीस आयज एक संदी घेता. आमचो भाऊसाहेब बांदोडकर आयज ताची आमी 52 इयर्स डेथ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करपाक हांगा हय हाजीर आसात. आनी तो आमचो MGPचो पयलो आमी MGPचे आमचो जी दारोलकर आमचो आमदार भाऊसाहेब बांदोडकराचे जे एवरी टायम म्हाका दिसता आमची आतां डेथ आनी ताचे पयले आमी हय 2 पावट आमी हिंगा हाजीर आसता. आनी आमचो आमदार भाऊसाहेब बांदोडकराच्याच पावलांनी चलता हें ताणें आमकां सिद्ध करून दाखयलां. जायतीं कामां जो भाऊसाहेब बांदोडकरान आयज म्हाका दिसता हिंगा जायते लोक आसात हाजीर पूण ताचे सुबेज आसपाक जाय आसले. कित्याक जो मुणकार एक्ट आनी जे आमचे आयज लोकल लोक आमचे जे भाटकाराच्या भाटान रावतात ते हाचो लाभ भोगतात जाल्यार आमच्या भाऊसाहेबाक लागून हें सगळें घडलां. तो पयलो मुख्यमंत्री जावन ताणें हें सगळें घडोवन हाडलें आनी जायत्या आमच्या लोकांक हेचें बरेपण मेवता. आनी हेच खातीर जे तुमकां खबर आसतली आयज लँड ओनर आसा जायतो त्रास करतात आपल्या मुणकारांक. आनी भाऊ साहेबाक लागूनच आयज म्हाका दिसता तांची घरां जी उबीं आसात ती ताणें जेन्ना कायदो केलो म्हणून जालें ताका लागून हांव ताका धन्यवाद म्हणटा. आणि खंय तरी आमकां न्याय बारीक सामान्य मनशाक न्याय मेळना नासलो. आयज हे बील इंट्रोड्यूस जालें इम्प्लिमेंट जाल्या उपरांत सनद तुका मेळ्ळी खरी तो नांव घर तुज्या नांवार जालें आनी मागीर ती सनद घेवन पंचायतींतली एक सर्टिफिकेट म्हणजे पंचायत एक सर्टिफिकेट दितली की हें तुमचें घर म्हणून. आनी हे दोनूय डॉक्युमेंटाचेर तुमकां तुमचें घर दुरुस्ती करपाक लोन घेवंक शकता घर दुरुस्ती करूं शकता. मागीर तुमकां एनओसीची गरज ना भाटकाराची. सो हे सोंपे सादे भाशेन आमच्या सरकारान हे आमकां सामान्य मनशाक काय करून दिल्ले आसा. हे भाऊ साहेबाचेच विचार आनी हे विचार फुडें व्हरतना आमी हे कार्य करीत आसात. मागीर ते शिक्षणीक क्षेत्रांत जावं किंवा शेती विशय जावं म्हणजे शेतकऱ्यां विशयी जावं हे बारीक बारीक विषय आमी घेत असतात. आमचे पंचायत मेंबर्स सगळे प्रत्येक आपल्या वाड्याचेर काम करतात. पंचायत सरपंच आपले काम करतात. सगळे जेन्ना मांद्रे मतदारसंघाचो विकास करपाक जाय जाल्यार एकजुटीन एक वटेन रावन सगळे एकी कडेन रावन हे काम करपाची गरज आहा. सगळ्यां कडेन मागता भाऊसाहेबाचे विचार हे आसात. आयच्या दिसा आमी सगळ्यांनी एकठांय रावन काम करपाची गरज आहा. तेंचे विचार जे आहा ते फुडें व्हरपाची गरज आहा आनी अशेंच मांद्रे मतदारसंघाचे कार्य आमी फुडें व्हरपाची गरज आहा. धन्यवाद. कोणाचे आभार आणि कोणाचे स्वागत करचे हे कळना. सगळ्याचंच काम सगळ्याचेच घाम
तरी पूण मांद्रेची डेप्युटी सरपंच पंच मेंबर आणि गोवा पंचायत महिला शक्तीची व्हायस प्रेसिडेंट हांव तारा हडफडकर तुमचे आयच्या ह्या कार्यक्रमाक आभार मानता. सगळ्यात पयलीं जो सांगपाचें म्हणजे जो इतिहास विसरता पळय तो इतिहास घडूं शकना. भाऊ साहेबाचो इतिहास हो सुर्याक धापलेल्या सारको आसा. त्याचो इतिहास घेवन आमचे आमदार जीत भाई हे फुडें सरल्यात आनी जशें पयलींच सांगलें की जीत भाई आनी आमचे भाऊ हेचे खंय तरी जशें म्हणटा आमचें एक लिंग आसा, रक्ताचे नासले तरी एक लिंग आसा, त्या प्रमाणे ते फुडें वयतात आनी खुबशीं कामां तेणी आमच्या ह्या मांद्रे मतदारसंघात केला. तशेंच आयज भाऊची 22वी आयज पुण्य जयंती आमी 52 याची आमी आयज हांगा मनयतात. ती मनोवपाक तुमी सगळीं हांगा आयल्यात. तेंचे तुमच्या सगळ्यांचे भाईच्या वतीन हांव मना पासून आभार मानता. भाईन जशें आमच्या सरपंचान सांगलें की भाईन खुबशे कायदे केले. आमच्या भाऊ साहेबान जे कायदे केले आनी ते फुडें व्हेले ती म्हटले शाळा, गांवोगावी शाळा केली आनी त्या शाळेत आमी शिकली म्हणून आयज सगळीं हांगा उबी आसात जे आमी शाळेत. हांगासर सगळे आमचे जमलेले मोगो पक्षाचे कार्यकर्ते तसेच सगळे सरपंच पंच मेंबर खरेंच बरें दिसता की जेन्ना भाऊसाहेब बांदोडकरांचे कसले रॉबर्ट आपल्या मना काळजांतल्यान उलयलो. भाऊसाहेबान अशी खूब बरी कामां गोंयच्या विकासा खातीर केल्यात. भाऊसाहेबांची प्रेरणा घेवन राजकारणांत उतरलेले आमचे आमदार जीत भाई आरोलकर हांच्या मदीं आनी भाऊसाहेबां मदीं खूबशे साम्य आसा. आदी पयलीं दोगांची फेसिंग सदांच ते हांसते, लोकां मदीं मेळून मिसळून हसत खेळत ते वावुरतात. भाऊसाहेबांचें जेन्ना निधन जाल्लें तेन्ना हांव 5वेंत शिकतालो आरेबेला मांगरी विद्यालयात आनी म्हाका याद आसा आमी श्रद्धांजली दिवपाक जमलेले आनी आमचे टिचर रडा आसले. इतको बरो मुख्यमंत्री गोंयांक सोडून गेलो म्हणून खूब दुख्ख जाल्लें. तर ज्या पद्दतीन भाऊसाहेब सुद्दां तळागांतल्या लोकां खातीर, बहुजनां खातीर, लोकांच्या हिता खातीर वावुरतात त्याच प्रमाणे आमचो जीत भाई सुद्दां वावुरता. हे पळोवन आमकां खूब अभिमान दिसता. मागता जीत भाई कडेन ह्या वेळार आपलें मनोगत व्यक्त करपाक.